नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागान तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. इश्टानो, गोंयांत सध्या शिगमो चालू आसा. पूण एक शिगमो जो गोंयांत वर्सूयभर चलता तो म्हळ्यार राजकी शिगमो. 2027 लागीं पावला. ताच्या पयलीं CCP इलेक्शन्स आसतलीं, वेगवेगळ्या म्युनिसिपालिटीची इलेक्शन्स आसतलीं आनी राजकारण दिसान दीस वेग घेत रावतलें. आनी हें सगळें जाता आसतना एक माध्यम जें खूब सशक्त जाला, ज्या माध्यमा कडेन सगळ्यांचे दोळे आसतात, तें म्हळ्यार समाज माध्यमां, सोशल मिडिया. आमी मिडियान हांगा कितल्योश्योच गजाली ट्रुथफुली सत्य परिस्थिती लोकां मुखार मांडपाचो प्रयत्न करतात. पूण सोशल मिडिया आज प्रत्येकाच्या हातान पावला आनी थंय कितें घडटा तातूंत बऱ्योचश्यो गजाली डिसायडरूय थारतात. आयज आमी एकंदर ह्या सोशल मिडियाचो राजकी पक्षांचेर कितें परिणाम आसा किंवा एकंदर आमच्या लोकशायेचेर ताचो कितें परिणाम जावपाक लागला हाचेर चर्चा करतात. आनी ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं हांगा 3 मानेस्त आसात. आमचे पयले मानेस्त आसात रुपेश बाब कामत, भारतीय जनता पक्षाचे लिडर आनी जे भारतीय जनता पक्षाचे सोशल मिडियाय बी हँडल करताले, सो तांकां बऱ्यापैकी ह्या सगळ्या भितर म्हायती आनी ज्ञान आसा. आमचे दुसरे मानेस्त आसा शोएल फुर्तादो, आमचे यंग एक्टिविस्ट जे फाटले आतां कितलेशेच दीस जाले ऑन ग्रावंड, ऑफ ग्रावंड सोशल मिडिया ह्या सगळ्या माध्यमांनी ज्यो सामाजीक चळवळी आसा त्यो तुमच्या मेरेन पावोवपाचो तांचो यत्न आसता. आनी आमची तिसरी मानेस्त आसा मानसी कुमार जुवेकर. मानसी गोवन विचार हाचे सध्या एडिटर आसा. वेगवेगळ्या चॅनलांनी, राष्ट्रीय माध्यमांनी ताणें काम केलां आनी ह्या एकंदर सगळ्या विशया कडेन खूब गंभीरतायेन ते पळयता. हांव सुरवात करता आसतना शोएला कडल्यान सुरवात करतलें की आमी जाणात फाटल्यो कितल्योश्योच वेंचणुको, कितलींशींच इलेक्शन्स जालीं आनी सोशल मिडिया हळू हळू आपलो परिणाम दाखयत आसा. वेदर इट इज बॅड ऑर वेदर इट इज गुड इज another debate that we will have to engage into. But how important it has become today, especially when we see the entire political discourse. आज जो सगळो राजकीय डिस्कोर्स, राजकीय जे वातावरण आसा, ह्या वातावरणान आज सोशल मिडिया कितली महत्वाची जाल्या? As social media, it's very important, and most of the parties have also understood that. Some parties a little more than the others, that we can very clearly understand that, because sorry, anta samaj you want to reach the youth, it's only through social media. Kitya youth TV and all these old channels and all ते पळयना, फकत social media चेर आहा. So it is very important. Social media is very important. Social media is very important for elections. But आता कितें जाता? Social media is also very easy. Anyone can go and put a video. तूं कोणूय जावं, you can put any video. आणि social media चेर चड misinformation बी आहा. And multiple political background or political parties have also misused this social media to push false narratives, edited videos, or half a narrative which gives a different picture. So that is an issue that we are tackling not only on the national level but very much on our state level as well, where a lot of people fall for this. Fortunately, our youngsters, we are very well versed with technology, so am kalta when something is, kitari editing aha zalyar, we understand it. But the older generation may not understand it that well. But ani kit jata is now that with the introduction of AI becoming so accessible, anta you get such good deepfakes that could even start Believing. even the younger generation will find it hard to believe certain videos. As well as when they are edited so well and only a certain narrative is shown, it causes a bit of a confusion. मानसी जशें शैलान म्हळें की नॅरेटिव्ह सेट करप हें सुरू जालां आनी वेगवेगळे पॉलिटिकल राजकीय पक्ष ताचो वापरूय करता. पूण सोशल मिडिया ही सगळ्यां कडेन आसा, रायट? इट इज म्हणजे आमी जशें आतां मिडिया चॅनल सुरू करतना आमकां 1000 गजाली चिंतच्यो पडटा, बट वेर एज सोशल मिडिया इज देर वीथ एवरीबडी. सो अशें आसतनाय बी हे नॅरेटिव्स स्टँड करप, बिकॉज यू ऑलवेज हॅव अ व्यू पॉयंट आनी ताचें काउंटर करपाचें साधन लोकां कडेन आसा. अशें आसतनाय डू दीज नॅरेटिव्स रियली स्टँड इन सोशल मिडिया? आनी कोणाक चड फायदो जाता हाचो? म्हणजे सत्तेक चड फायदो जाता, विरोधकांक चड फायदो जाता, किंवा कोण चड फायदो करून घेता? Like Shohel said, I want to add on to that ki पहिली traditionally कितें जातालें, we used to have only one or two mediums, like say print media, where the control of the news or anything, specifically news and politics I'm talking about, not about the other spaces,
आमकां जे आमी न्यूज घालताली इट वूड गो थ्रू अ medium. There would be a team called fact checking team that would really scrutinize and see if the data is right or not, and then it would have been published or broadcasted out to everyone. Ata कितें जाता, because of social media, the person about whom the news is, he himself or she herself, they have their own accounts. Like the prime minister, he has his own personal account, so to directly address करू शकता. So there is no fact checking in between that works. And accessibility for anyone, because anyone uses and any age group uses, Yeah. it becomes easy for anybody. So तेजी authenticity कोण check करपाक वचना. And because of AI and everyone being well trained in making content, narrative setting becomes very easy. Yeah. So yeah. बरोबर. रुपेश बाबा, म्हाका दिसता हे नॅरेटिव्ह सेटिंगाचो सगळ्यात चड जो मारो जाता तो सत्ताधारी पक्षाचेर जनरली जाता, की तुमच्या हातान सत्ता आसा म्हणटकर तुमी नॅरेटिव्ह सेट करता म्हणटा ते. तुमकां सोशल मिडियाचो वापर तुमच्या भारतीय जनता पक्षाचे कितल्या प्रमाणान आसा? आणि कारण गोंयांतूय सत्ता आसा, राष्ट्रीय हाजेरूय सत्ता आसा, सो सोशल मिडिया सगळ्यान बरो वापर आज कोण करता विचारल्यार भाजप म्हणटा कोणी. सो कितले मेरेन जाला फायदो, आनी हे जे नॅरेटिव्ह सेट करपाचे जे एक सदांच तुमच्या फाटल्यान बडी घेवन लागिल्ले आसता लोक, ते कितले खरे? पळय, सोशल मिडिया म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीन किंवा आमचे नरेंद्र मोदी 2014 युथा कडेन किंवा संपूर्ण इंडियाभर पावपाक पयलो फावट बरो तरेन वापर केल्लो, आनी ताजें कारण म्हणजे मिडिया वॉज नॉट इन हीज फेवर. गुजरातचे ताजेर हे आशिल्ले, सो ही यूज्ड इट वेल दॅट टायम जालें. पूण एज फार एज नॅरेटिव्स क्रिएटिव्स म्हणजे आय डिफर बाय वॉट यू से. सत्ताधारी हांवें 2020 हांव गोंयांत सोशल मिडियाचे म्हाका जबाबदारी दिली. पयलीं आय एम नॉट कंप्लीट कितें सोशल मिडियाचो मनीस अशें न्ही, आय एम ऑर्गनायझेशन मॅन. पूण म्हाका दिली सेटअप करतना सुद्दां जे चॅलेंजीस हांवें जे सेटअप केला तातूंत प्रोटोकॉल आनी हे व्हेरी हाय स्टँडर्ड्स घालून दिल्या, वेर वी डू लॉट ऑफ फॅक्ट चॅक फिगर्स. म्हणजे आमचे ऑफिशियल पेजीस जर कितें म्हायती येता जाल्यार ती सारकी आसपाक जाय, वेदर इट इज फ्रॉम आवर सायड ऑर अगेन्स्ट सुद्दां. सो असले तरेच्यो गोश्टी केल्या. पूण नॅरेटिव्ज आसा पळय इज ऑलवेज ऑपोजिशन आसता. सत्ताधारीचे अगेन्स्ट जे विशय आसता पळय तो फास्ट जाता, कारण नेगेटीव सेल्स फास्टर. यू आर पार्ट ऑफ द मिडिया, वेदर इट इज सोशल मिडिया, वेदर इट इज मिडिया. नेगेटिविटी सेल्स फास्टर दॅन पॉझिटिव्हिटी. सो द चॅलेंज ऑफ नॅरेटिव्ह इज मोर विथ द रुलींग पार्टी किंवा सत्ताधारी जो पक्ष आसा तांकां आमच्या फुडें चॅलेंज चड आसा की नॅरेटिव्ह जी सेट जाता अगेन्स्ट. आमी फाटले लोकसभेक पळयला 2024च्या इलेक्शनाक सुद्दां की एखादी पक्ष जेन्ना सांगता आमी 400 पार, इट इज अ स्लोगन, इट इज अ एडवर्टिजमेंट, पूण ताका नॅरेटिव्ह थंय संविधान खतरे में है हो नॅरेटिव्ह तयार जालो, विच वॉज डन बाय ऑपोजिशन, नॉट बाय द रुलींग पार्टी. सो असल्यो गोश्टी स्प्रेड जाता इज मोर नेगेटिविटी. यू वील एक्सपिरियन्स इट मोर दॅट इवन ऑन मिडिया. फाल्यां जर कितें कोणाचें बरें बरें पळोवपाक तूं गेलें जाल्यार पेपर खपचोय ना किंवा चॅनलूय चलचें ना. नेगेटिविटी आसता, हे लोकांक चड उत्सुकता आसता म्हणजे जाणून घेवपाक कितें वायट जालें जाल्यार. एक्सिडेंट जालो सुद्दां लोक कशे पळोवपाक बसता, पूण कोण वाचयता की ना हे गोश्ट पळयना. सो नॅरेटिव्ह क्रिएशन इज मोर फ्रॉम द अदर सायड दॅन फ्रॉम द रुलींग सायड. म्हाका दिसना की वी ऑलवेज ट्राय टू सेट द नॅरेटिव्ह. आमी कितें आसा ते आमचे स्कीम जावं कितें जावं ते वी ट्राय टू प्रोपोगेट. आमचे जर पेज पळयत तूं, वी प्रोपोगेट ऑल आवर स्कीम्स, आवर हे सगळे आसा प्रोग्राम्स, ते प्रोपोगेट करून ट्राय टू रीच द मॅक्झिमम पीपल. That is all what we do. Yeah. The narrative is always set by the other party. Shoel, one thing, would you accept this? And second, सत्ताधारी पक्ष आशिल्ल्या कारणान त्यांच्या कडेन साधना चड आसा. They have better resources. So is it easier for them to sell a narrative or counter a narrative? That is one thing that I would want to ask you. One is I don't agree with you much. I'm very sorry, but I don't. Kitya, you mentioned that your pages only have the mostly tumge schema, but you all also share a lot of news, but that news is cut very specifically. Very recently only there was of can I bring it up? Must. Of MLA Viresh Borkar's of the press con thing, but conveniently, and it is on your page, please do have a look at it. I hope it's taken down. But it was cut only to a certain point, saying that he did not oppose it, when actually if you go to fact check it, see, I'm not with any political party.
I'm independent. I'm not with you, not against. I'm against what is happening. I just want the truth. So don't be like, okay, I forgot this thing. But yeah, the facts were cut, saying that no objections were put, and that this is a panchayat, that past it is a panchayat of theirs. Initially, it was, but then when we dug, because we were so curious, we went to see what it was exactly, and we went to what we got to find out is that it was when this panchayat did grant permission to this mega project in his constituency, they actually withdrew support for that panchayat. So this wasn't shown. So that is what I mean by only a certain part. So narratives. Okay, at the end of the day, we understand you are a political party, but you can't say you all are not pushing a narrative. ते म्हणपा जायना. एक तुम्ही हे करचे एक भाग हो येस आणि दुसरो म्हाका दिसता तुम्ही जेन्ना म्हणटात की आमी पक्षाच्या हाज्या वयल्यान घालनात पूण पक्षाच्या निगडीत लोकूय बी घालतात न्ही सो तेन्ना मागीर पॉलिटिकल पक्षाचो तांचेर कितें हे आसता काय कितें की बाबा तुवें चुकीचें घाला आनी तूं पक्षाचो कोण तरी आसा सो त्या नदरेंतल्यान तुमचें कितें मागीर हे आसता काय कितें पळय पक्षाची पेज आसता पळय ती पक्षाची पेज वॉट एवर प्रोटोकॉल्स वी सेट वॉट एवर रुल्स वी सेट यू वील बी फॉर दॅट पेज ताज्या भायर इंडिविज्युअल हांव एज अ इंडिविज्युअल आय कॅन गिव माय व्ह्यूज वीच मे नॉट बी एक्झॅक्टली विथ द पार्टी ऑर गव्हर्मेंट ऑल्सो सिमिलरली बाकीचे लिडर्स जरी कितें करता दॅट इज द इंडिविज्युअल न्ही तांचे इंडिविज्युअल पेज आसतले तांचे इंडिविज्युअल म्हणणे आसतले ते वॉट्सॅपाचेर कितें घालतले सो वॉट ऑफिशियली वी पूट इज एक्चुअली द ऑफिशियल स्टेटमेंट ऑफ द पार्टी आनी म्हणून हांव म्हणटा की हांव आसतना सुद्दां व्हेरी केअरफूल आमी जे कितें म्हणणें आसा तें आमी पेजीर घालपाचे प्रयत्न करतले कित्याक आमचे दॅट बिकम्स द ऑफिशियल स्टेटमेंट बट इफ समबडी एल्स हॅज पूट कळ्ळें जाल्यार इट वी डोंट डायरेक्टली ओन दॅट इट इज हीज पर्सनल व्ह्यूज ऑर इट कूड बी हीज पर्सनल तो आपल्या वॉट्सॅपार धाडटलो किंवा आपल्या पेजीर धाडटलो व्हिडिओ काडून युट्यूबार धाडटलो अशें खूब जाल्लें आसा आमचे कार्यकर्ते जावं कोणी सो ते मागीर ताका कितें सांगप करप ते पार्टीचे शिस्ता प्रमाणे आसात पूण जेन्ना सोशल मिडिया आमी तेच सांगता की सद्या इट्स अ बीग चॅलेंज हांव परत सांगता की नेगेटिविटी सेल्स एंड म्हणून जे लोक जावं जे एजिटेशन सुद्दां जाता तातूंत भितर तथ्य आसतलें पूण तुका जर चडशे लोकांक पावपाक जाय जाल्यार ताजो सगळ्यांत चड नेगेटीव पार्ट आसा हेच फुडें घालून तो नेरेटीव सेट करप हेच चालू आसा नाजाल्यार तुजें आंदोलनूय चड लोकां कडेन पावना समटायम देर इज अ सोल्युशन पूण तुका सोल्युशन नाका आसता तूं नेगेटीव चड करता हे सगळे पार्ट ऑफ वॉट इज हॅपनिंग टुडे इन सोशल मिडिया एवरीबडी ताणें म्हणलां तशें व्हिडिओज काडटा प्रत्येक जाण आपले थोडे आपले व्हिडिओचेर गाळयो घालता कित्याक एखादी त्या गाळ्या खातीरूय आपली पेज जर ताजी युट्यूबाचेर वाडले ताका सबस्क्रिप्शन ताका सिल्वर हे मेडल ते मेळटले ताजे इनकम दीज ऑल दीज थिंग्स आर गोईंग ऑन टुडे ऑन सोशल मिडिया सो इट्स अ बीग चॅलेंज नॉट ओनली फॉर मिडिया बट फॉर एवरीबडी की हाव proper things will come out on social media. Everybody is free. आता जर कायदे आयले then there will be a freedom of speech and expression. हाजेरूय कितले कायदो काडू शकता सरकार ताजेर कितलो फुडें वचूं शकता हो एक प्रश्नचिन्ह आसा सो इट इज अ चॅलेंज बिफोर द सोसायटी सोशल मिडिया बरें जशें आमी म्हणटा की बरे गोश्ट आयले फोन आयलो ताजो आज कितलो बरो उपयोग जाता पूण आज आमी जर प्रत्येक घरान विचारीत जर सगळ्यान बिगस्ट प्रॉब्लम भुरग्या कडेन म्हणटा फोन इज बिकम द बिगस्ट प्रॉब्लम बट दॅट ऑल्सो इज अ बून एंड दॅट ऑल्सो इज बिकम अ बिग प्रॉब्लम फॉर अस सिमिलरली सोशल मिडिया ऑल्सो इज द सेम जर आमी बऱ्या कामाकूय फुडें व्हरूंक शकता ताजो वायट वापर हो चालू आसाच आनी जातलोय बी माझे गोईंग एट विथ दीस की ह्यो गजाली जशें रुपेश बाब म्हणटा की ह्यो गजाली घडटात आणि द इमिजिएट रिलीफ दॅट यू हॅव इज समबडी सेज अपोजीस एंड पुट्स द रायट थिंग्स बट इट्स अ नॉन एंडिंग चेन म्हणजे ताजेर परत कोण तरी मागीर कितें घालता आणि ट्रोलिंग जाता आनी ह्यो सगळ्यो गजाली जाता सो डू यू थिंक की एक खंय तरी रेग्युलेशन येवप गरजेचें आसा आनी यू आर देर इन मिडिया सगळींच जाण आसात तुमी यू पार्ट ऑफ अ बिग पॉलिटिकल पार्टी रेग्युलेशन लिगली हाडप पॉसिबल आसा काय कितें म्हणजे इलेक्शन कमिशन जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना रेग्युलेशन्स हाडटात ती बी कितल्या मेरेन शक्य जाता इज अनदर क्वेश्चन बट ओवरऑल एक रेग्युलेशन देर आर डिफरंट कायंड्स ऑफ लॉज येट इट हॅज नॉट बीन एबल टू withheld what is happening. So do you think a regulation is required and how can it be really practically implemented? The question is at what scale this is happening and the authenticity of it. Like trust khoycha source korap. Like I really want to open my phone and show something. Recently we celebrated PM Modi's 100 million on social media. I really check this. I'm opening my phone and here is the list of followers. I open the first one
and it's a fake account. Hmm. So what are we celebrating? Hmm. What are we celebrating on 100 million? Hmm. So as also scale asa, Hmm. and which organization, or even if it is ECI, Hmm. they only come during model code of conduct. Right. Otherwise, there is nobody who is scrutinizing this. Hmm. Hmm. And fortunately, we have platforms like, say, Alt News is one of them, Hmm. investigative journalists Hmm. who get into this and try and resolve it. Hmm. But like Rupesh Bab said, की आता जे विरेशाचेच आमी उलयताली, डिस्कस करताली, की कार्यकर्ता कितें करता जाल्यार इट्स नॉट इन एनी वन्स कंट्रोल, बिकॉज ही इज डुईंग इट आउट ऑफ whatever, like if गाळ्योय मारता or whatever it is, saying wrong words and all that, it's coming out of emotion. But if the Karyakarta has been given a position, like in the social media team, recently there's a new team that is announced by the BJP, right, in Goa. If they themselves are doing it, who is going to hold that accountability? The recent news that Sohail mentioned about, the tempering of and when it's in trend, like Viresh is in trend currently, not just in Goa, but he's made it a national news, Yeah. bringing 39A at national platform. And after doing something that is that selfless, being 6 days of not like protesting that hard, then you want to change a narrative saying that when this happened, and it is clearly cut, tempered, and fake news has been out. And अशें आमी जाणा की negative news will spread faster than any positive news, right? And then to rectify that, there will be, the other journalists might put a lot of efforts, but to rectification is way slower than how that Right. negative news Yeah, goes yes. out. हांव हेच And then- रुपेश बाबाकडे हाडपाक हय. सोदता की रुपेश बाब, एक गजाल जी भारतीय जनता पक्षा कडल्यान कोण काडूंक शकना ती म्हळ्यार तुमची शिस्त. आनी आमी पयलींच्यान जाणा की बीजेपी इज अ व्हेरी डिसिप्लिन पार्टी. सो वेन इट कम्स टू सोशल मिडिया, थंय कितें शिस्त किंवा कितें रुल्स आसात काय कितें? वेन इट कम्स टू पार्टी एंड ऑल्सो जशें मानसीन म्हळें की सोशल मिडिया कन्विनरूच घालता, तो मागीर पर्सनल पेजीचेर घालूं कितेंय घालूं, ही बिकम्स द कन्विनर. सो थंय ताका ना तो इंडिविज्युअल आनी मागीर कन्विनर म्हणटा वेगळो, अशें ना, पळोवप म्हाका कठीण दिसता आसा. आमचे पेजीर ना अशें दिसता, म्हणजे एज फार एज आय नो, आय मे मिस, ना, कन्विनराच्याच पेजीर आसा. ही हॅड पोस्टेड इट व्हेरी First you said it is on क्लियरली. our Yeah. page, now we are Ah. saying it is on convener फाल्यां. But sometimes what happens is that खंय तरी बातमी येता, कोणी घालता पर्सनल पेजीचेर किंवा हें करता, पूण आमचे पेजीर आसा काय ना तें आय डोंट नो. बट हांव तुका सांगता की त्याच पार्टीचे चॅनल पेज आसा आनी त्याच पार्टीचे कार्यकर्ते जर्नलिस्ट म्हूण घेवन भोंवता, which is not only immoral, it is illegal also. तुमकां खबर आसतलें, मिडिया हाऊस चलयता, there are so many regulations and you cannot call yourself a journalist. You may run a page, but here you are roaming as a journalist. Why? It is not selfless. It is to create narratives, to create एक करपा खातीर न्यूज. तूं जर फाल्यां जर ताजो खंयच्या पार्टीचो कार्यकर्ता पूण जर्नलिस्ट जर घेवन म्हजे कडेन आयलो, आय सी इट इज अ डिफरंट वे. सो दीस इज नॉट ओनली इलिगल, इट्स फ्रॉड ऑल्सो. सो दीस थिंग्स आय सो सोशल मिडिया दुसऱ्या लेवलचेर व्हरप हें हांचें काम. सो वेन दीस थिंग्स हॅपन, आय ऑल्सो डाउट देअर इंटेंशन न्ही, की बाबा सोशल मिडिया इज यूज ओनली टू क्रिएट नेरेटिव्ह, नॉट टू. नाल्यार तूं आमचे तुका खंयचे भारतीय जनता पार्टीचे बीजेपी गोवा पेजचे जर्नलिस्ट म्हूण कोण भोंवचे ना, ते हाका मायकाक आनी घालून कितें घालून वचचे ना. सो दॅट डे इन्सिडंट हॅपन्ड इन द असेंब्ली, देन जर्नलिस्टान सांगलें की तो इज नॉट वन ऑफ अस म्हणून, यू डोंट हॅव टू आन्सर. So these things has happened. So this is what is going on. As far as our page is concerned, I am very much sure की खंयचीच फेक न्यूज आमच्या हाजेर आमी घालचेच ना, बिकॉज फॅक्ट चॅक हे जाताच, फिगर चॅक जाता, मायनर एरर्स कॅन हॅपन दॅट कॅन स्किप थ्रू, सो दॅट आय विल नॉट. बट अदरवायज नेरेटिव्हचे गोष्ट भारतीय जनता पार्टी कडेन आज कार्यकर्ते आसा, हे बाकीचे पार्टीज म्हणटा आसा पळय, दे आर ऑन सोशल मिडिया मोर दॅन ऑन द बूथ. वेरेज आमचे प्रत्येक बुथाचे 10, 12 ते 15, थोडे कडेन 20-25 सुद्दां आसा. आमकां कित्याक जाय ते फेक? वी कॅन टॉक टू ऑल ऑफ देम, वी कॅन मेसेज एवरीबडी, वी कॅन ब्रिंग. सो देर इज अ फोर्स विच इज देर ऑन ग्राउंड लेवल. सो गांवागांवांत जर खरे नेरेटिव्स करतले जाल्यार तुका गांवागांवांत लोक जाय, आनी म्हणून सगळे नेरेटिव्स आनी फेसबुकाचेर सगळे असले चलता. तरी सुद्दां आमी पयल्या फाटल्या झेडपी इलेक्शनाक सुद्दां, बिकॉज वी हॅव पीपल ऑन द ग्राउंड, दे वर्क ते वाड्याचेर कितें जालें की ते धांवून वता. सो नॅचरली पीपल मे हॅव सम इश्यू, म्हणजे आपलो व्ह्यूज ऑन सर्टन इश्यूज, बट वेन इट कम्स टू वोटींग दे से की आमचे कडेन कोण पावता, कोण आमकां पावता, ते सगळे फोन करता. सो ऑल दीस इज अ बिग मिक्सचर, जे एज अ पार्टी it is not only social media, and also within the party we feel social media is just one part. Whereas when we see media is one part. आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स सगळीच घेता, एवरी इश्यू फाटल्या दिसांनी बजेट जाले,
बजेट जाले, बजेटाचे विशय जे आशिल्ले पॉझिटिव्ह सांगपाचे आशिल्ले, वी हॅड अ स्टेट प्रेस कॉन्फरन्स सीएमान घेतले. ताजे नंतर दोन्ही डिस्ट्रिक्टांनी आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले. सो we are going the traditional way because that we feel is the right way to go ahead. Social media is one part because everybody is following. Instagram असा सगळें आसा ते करचेच पडटा. बट नॅचरली जे आमचे ओरिजिनल सिस्टम्स आसा, बूथ मॅनेजमेंट किंवा मिडिया कडेन वचप, एनीथिंग वी गो बॅक टू द मिडिया ओनली. सो दॅट वी आर फॉलोइंग. Sorry. No, go ahead. Rupesh Bab, just one question. You were saying, no, the Karyakarta, it's not on your page and everything. And yeah, maybe the Karyakarta. But kids ata anta, those people that posted it are now, I would say, office bearers of the party. So because they are holding a position within the party. Then fakat Karyakarta no, president, social media president zata. So in the eyes of me as a youth, as a young person, it becomes, I would say, but the elected manis no, but it's like, this may be a more extreme example, but it's like the CM posting some false news and he's saying, I mean the party saying, तो आमचे Personal. page personal तो तेगे personal views नी partyचे views no, but at the end of the day he is an office bearer of the party. Just one more question to follow up with that is, तुम्ही म्हणता you'll have a good ground force and that is actually true. That is very very true. You'll have a very good ground on ground. तुमगे कार्यकर्ता आहा, the count and all I'm sure is going to be the highest in Goa. But and you said that the need for social media is not that much. Thori पण y'all are still pushing these narratives. Why? I will have to check whether what म्हणजे एक्झॅक्टली कितें आसा ते. इवन दॅट स्टोरी तूं म्हणटा वेदर वॉट इज ते अदर सायड ऑल्सो आय डोंट हॅव द फॅक्ट, सो आय कॅनॉट कॉमेंट ऑन दॅट. पूण नॅचरल सुद्दां पळयत जाल्यार ज्याच्या हातान पंचायत आशिल्ली ताज्या अंडर जर सगळें जालां जाल्यार वील हॅव टू चॅक द डेट्स. आनी म्हणजे आय कॅनॉट कॉमेंट बिकॉज आय डोंट हॅव द फॅक्ट्स इन फ्रंट ऑफ मी. Both sides, either this side or the other side. ते So stories at the moment I can find out की ते कितें जाल्लें त्या टायमार, कशें जाल्लें ते मागीर विथड्रॉ केले कितें आसूं, पूण लायसन दितना खंय आशिल्ले किंवा ऑक्युपन्सी दितना, ऑल दोज फॅक्ट्स ना पण तेच म्हणजे हांव शिस्त म्हणटा आसतना तेच की जेन्ना अशें कोणी घालता तुमच्या कडेन एक सिस्टम आसा काय कितें बाबा ते अमूक अमूक चॅकांतल्यान वचपाक जाय एंड देन वेदर इट इज युअर पार्टीज पेज ऑर इट इज अ पर्सनल पेज. Because And that party was a- page we हा. have a no, system. I but can what tell you happens? Yeah. somebody out of way पर्सनल केले पोस्ट सुद्दां जाल्यार दॅट इज हीज पर्सनल आसी, दॅट इज वी कॅनॉट. फाल्यां जर फॅक्ट चॅक करनासता तर ताका सांगतले बाबा यू हॅव टू बी केअरफूल दॅट यू हॅव नॉट डन युअर होमवर्क प्रॉपरली. वी वील डेफिनेटली टेल इफ सच एनीथिंग हॅपन्स दॅट वे. जर पूण पर्सनल हाका आमी कोणाचेच हे करना. म्हजें No. पर्सनल पेज But इज will ऑल्सो वेर आय But- पुट माय पर्सनल फोटोज, माय हय. ट्रॅव्हल, हे सगळे थंय एक हांव पॉलिटिकलूय घालता आसतलो. सी ऑल पर्सनल पेज इज नॉट पब्लीक आणि पीपल हॅव देअर ओन पेजीस, दे हॅव देअर ओन अकाउंट्स म्हणजे प्रोफाइल्स. So they put their personal things on that. They may put a political part also. फाल्यां एक कसली कोण तरी एक स्टोरी करतली, कोण तरी कॅच करतलो, कोण पोस्ट करतलो आमचो कार्य, फॉरगेट अबाउट ऑफिस बेरर्स, कार्य करतो. So that is not part that we will go on प्रत्येकाक खंय So कितें what- we may not follow that also. बरोबर. So but as far as our page is concerned, we do have a system where we पण do a फक्त lot of कितें that. जाता कितें म्हणजे हांव तेच तुमकां विचारपाक सोदता. हांव शिस्तीच्या बाबतींत इतल्याच खातीर परत परत म्हणटा की खुबदां अशें जाता की सोशल मिडियाची तुमची फूल कमिटी आसा, एकट्यान घालें की ते सगळ्या कमिटीचे ताका शेअर करता आनी मागीर अशें दिसपाक लागता इज दिस वॉट द पार्टी बिलिव्स इन, काय ह्या पार्टीचेच It खंय comes तरी on the party, And instructions is the basically. party म्हाका taking any दिसना- म्हाका ownership for दिसना की this? आमचो कोणी नॉर्मली ऑफिस बेरर विल गो टू डू इट एवरीथिंग ऑन पर्पज. अशें एखादी एरर जावं शकता, बट फेक न्यूज घालपाचें आमी करना. समटायम्स सम स्टोरीज आर पिक्ड अप दॅट हॅपन्स, वी सी ऑन वॉट्सॅप ऑल्सो. हांव तुका कालूच सांगता, हांव एका बिझनस हाजे बरोबर बसलोलो. ही इज नॉट इवन अशें न्हय की पॉलिटिकली ऑपोजीट अशें, बट वी वर देर टुगेदर फ्रॉम अदर थिंग. सो ताणें म्हाका सांगलें नेतन्याहू हे जालो म्हणून, मेलो म्हणून बाय अटॅक. सो आय सेड आय डोंट थिंक इट्स ट्रू, म्हणजे लॉजिकली इट डजंट. बट ताणें मागीर परत 10 मिनटान म्हाका परते आनी आयले की लायकली टू अशें फ्रॉम डिफरंट न्यूज. सो वेन आय चेक्ड ऑन माय यूट्यूब नॅशनल टीव्ही, सो ताणें खंयच दाखयनाशिल्लें. सो देन आय आस्क्ड हिम तुका खंय मेळटा, तो फेसबुकाचेर पळयता. सो फेसबुकाचेर ह्यो येता. आतां ताणें जर काडून ते धाडले आपल्या फ्रेंड्साक, ही सेंड्स दॅट स्टोरी, ही थिंकींग इट इज ट्रू. सो दीस इज द चॅलेंज बिफोर द सोसायटी. आज ताणें म्हणलें अशें, आज AI जालां इतलें की एक्चुअली यू कॅन शो समबडी बीन किल्ड ऑल्सो. सो AI आमचें इनफॅक्ट आमचें आतां प्रशिक्षण जावपाचें आसा, रायट फ्रॉम बूथ कार्यकर्ता स्टील द स्टेट.
where our जे टॉपिक आसा सोशल मिडिया एंड ऑल दॅट द होल फोकस इज ऑन हाऊ टू डिफरन्शिएट बिटवीन फेक न्यूज हे AI द चॅलेंज बिफोर अस की जो AI आसा ताजे वयल्यान कशे एखादी चुकीचे न्यूज तू स्प्रेड करू शकता. वी आर फोकसिंग मोर ऑन दॅट, नॉट टू क्रिएट हे बट टू हाऊ टू डिफेंड युअर सेल्फ ऑर हाऊ टू फायंड आउट वॉट इज द ट्रूथ. फॅक्ट चेकिंग करप की आज खूप लोकांक बेसिकली प्रॉब्लम तो जाला फॅक्ट चेकिंग ना. यू एंड आय मे बी डुईंग बट पीपल आर नॉट डुईंग. दे आर डायरेक्टली ब्लाइंडली they are sending. So that is one challenge that we want to see, that everybody does fact check. शोएल, जस्ट फ्रॉम द पॉयंट ऑफ व्यू ऑफ ऑपोजिशन की जशें तांणी म्हळें की तांचे ऑन ग्राउंड लोक आसा हे आमी डिनाय करपाक शकना. इट्स अ ह्यूज नंबर. yeah. सो खंय तरी अपोजिशनाक ही क्रेडिबिलिटी मेळपाक त्रास जावपाक लागला काय कितें, जाका लागून जे हांव नॅरेटिव्स म्हणटा मे बी खरे फोट वॉट एवर, जाका लागून ते चड खपता. म्हणजे इट इज ऑलवेज एन एडवांटेज दॅट द रुलींग हॅज की तांचे कडेन लोक चड आसता, हय. रिसोर्सीस चड आसता. दुसऱ्या वटेन अपोजिशन ते इलेक्शन्स लागीं पावल्या, अपोजिशन शूड हॅव एक्चुअली कॉट होल्ड ऑफ दीस थिंग्स आनी तांचो आवाज चड दिसपाक जाय आशिल्लो. तरी आसतना गोंयान आमकां तो तसो दिसना. सो खंय तरी क्रेडिबिलिटी क्रायसीस आसा जाका लागून जे सोशल मिडियाचेर रिफ्लेक्ट जातात. I like your question. I really like it. It is. This is something I've been wanting to talk about actually, and it's about the ZP results. Okay, the ZP results. I'll circle it all back over here. Lot of people were saying, "Are baba, Goyan te gelte orsa kittu protest ahlo for a lot of things. Many genuine protests also were there, agitations and all. Tori पण in those areas, like BJP got a very clear majority. 32 out of 50 plus 4 independents that are supporting BJP. So 36 out of 50, both North and South. So for some people it would look very upsetting or something, but you need to understand the crux of it, and that is where it comes to your question, is that people right now, unfortunately, are not seeing a clear replacement for the BJP. That is the truth. That is the cold, hard truth, is that the people cannot find a replacement yet for BJP. 2012, people wanted Congress gone. That was the clear consensus. Full Goa, people wanted Congress gone. And credit to Mr. Parrikar. That time he was a very smart man. That is without a doubt. He knew how to position the BJP as the alternative. They all got a very good win in 2012. Correct me if I'm wrong, Mr. Rupesh. It was a very good, because Clear people majority. were, and he was the right man at the right time at the right place, I would say. He positioned the party that you all don't want Congress, tum Congress naka zaylar, BJP mat mar. So And with less of social media then. yeah, and there was No much less social That is social what media. my point Almost is, no. that when a party like us have people on the ground, we have a force, we have people right booth. आम्ही इलेक्शन बुथाचेरूच लढयता. आम्ही सगळे इलेक्शन जाले की पयली बूथ कमिटीचेर वता. So when you want to go to the people, we have actual physical human force. We would not like to have a narrative. Who would like to have a narrative? Who doesn't have a force? बेसिकली Who wants to- रुपेश who बाब wants म्हणटा to की go to the- नाईलाज म्हणून ते सोशल मिडियार आसा, कारण सगळे जाण आसा म्हणटकच ते म्हाका cannot जर do म्हजे away कडेन with it. हय म्हजे कडेन लोकूच ना, म्हजे कडेन 10-12 लोक आसा, आनी म्हाका जर सबंद गोंयभर वचपाक जाय, आय रिक्वायर नॅरेटिव्ह टू पुट माय पॉयंट थ्रू. इट मे बी गुड, इट मे बी बॅड ऑल्सो, बट दॅट इज वॉट हू रिक्वायर सोशल मिडिया, हू डजंट हॅव बॅकिंग. बाकीचे ज्यांच्याकडे रिसोर्सेस I disagree on this. Yeah, please. I disagree on this. I think the force that you're talking about on ground, that same force is Pushing at that the scale and that structure on social media as well. yeah. And there is a documentary on this, I think on India Today or something. They have a documentary where they have done a discussion with the war room. Now, what is a war room then? What is the purpose of a room? I want him to answer. What is the purpose of a war room if they're saying there is no much done on social media? What does a war room do? आणि किती करतात? Like in that documentary, clearly the journalist is questioning the person who is leading the war room. What do you do here? आणि तो म्हणता, आम्ही 24/7 न्यूज स्क्रुटनाइज करता and we try and put out the right news to people. What do you mean by right news? While you watch news that is broadcasted on the other platforms, what does a BJP war room or any party, I wouldn't specifically say that, would do, and what does the person do there? That is called creating the narrative, manipulating, and let's just own it.
I'm saying it's right there. Let's just not say, okay, this is happening and all that. Let's just own it, it's happening. And then my second question would be, if then you know that an office bearer or somebody who's been given title by the party is doing this, will the party take ownership? Will the party put that fake post down? Like day before yesterday, Viresh did the press conference. day before. He did a press conference where he has flashed screenshots of people of the party who have shared this. And press conference झाला, ती न्यूज सगळीकडे गेला की हे फेक म्हणून. But what has the party done after that? Have they put it down? And will they do it? My question would be that. Like, if we want to trust authenticity, and then what would continuing on that also, like you said, and I also agree, is तुमच्याकडे ground force aha, but that ground force also every uncle is on Facebook आणि WhatsAppचे aha, so that is also works as a, but credit, the machine is a very well oiled machine, that is how it reaches very far. So it is not only that the opposition is pushing, and I'm not saying the opposition is not opposition also. At the end of the day, that is politics. It's just that you all have a much better oiled machine that is running, and it's pushing sometimes dangerous narratives, in my opinion. I didn't get to end on my other part. Yeah, you end on it and then I'll go to Yes. yeah. So yeah, right now, this is basically the opposition need to understand that the ground is there. You could say the soil is fertile for harvesting, but they're not taking the opportunity. But I would like to say is that right now, after all that has happened and all the credibility that Viresh has built, I feel now that the RG is actually on the rise because of that. And what I would use as an indicator to prove that the RG is on the rise, like I've always said, I'm not affiliated to any political party, but a fact is a fact. So I can very clearly state that they are on a rise. And what I would say is the reason is that they're on the rise is because that now there's a false narrative being pushed against him. If there was no false narrative, I mean, if he wasn't on the rise, there would be no false narrative being pushed against him. रमेश बाबा यासाठी येता आणि समअप करता होतो प्रश्न की जसे तुम्ही परत परत म्हणता की तुमच्याकडे लोक असा ऑन ग्राउंड असा म्हणटकर आमकां सोशल मिडियाची कितें गरज, पण तरी आसतना आमी भारतीय जनता पक्ष बऱ्याच मोठ्या प्रमाणात सरकारूय बी हांव म्हणटा की एकतर पक्ष आणि एकतर रुलिंग सरकार बऱ्याच मोठ्या प्रमाणात मी सोशल मिडिया टीम्स वापरतना पळयता, टीम्स घेऊन भोंवतना पळयता. सो जेन्ना तुमच्या सोशल मिडिया टीम्स कितें तरी तयार करता आनी घालता आनी ते चूक हे अशें कोण तरी प्रूव करता जाल्यार ते काडून उडोवपाचे किंवा बाबा चूक हे ओनअप करपाची तरी तयारी आमच्या पक्षाची पेजीर आसा आसा काय? डेफिनेटली काडून उडयतले. एनीथिंग दॅट रॉंग्स कम्स ऑन अ पेज विल बी रिमूव्ड डेफिनेटली. जर आयला जाल्यार काडले आसतले किंवा ताका मेसेज गेले आसतली. बट आय डोंट थिंक सो इट इज देयर ऑन द पेज. But सो देर यू आर मिक्सिंग थिंग्स. दुसरे व्हेरी इम्पॉर्टंट तो म्हणटा रायज ऑफ RJ म्हणटा. सो दॅट इज वाय दे रिक्वायर द नॅरेटिव्ह ऑल दीस parts issues. We don't require, because we don't think people, as an individual or anybody, will vote only on one issue, on one thing. Voting असताना खूप गोष्टी सगळ्या असतात. एखादी खंयचो इश्यू may affect a particular people, but it doesn't affect rest of the people. So that issue need not go to everybody. It catches the eye of those people. So that experience you will get when you go to the masses. तूं जेन्ना घरान वतलो, वाड्यार वतलो, संपूर्ण गोंयभर वतलो, तुका खरे इश्यूज भायर येता ते मनशाचे. पूण फेसबुकाचेर आसा, सोशल मिडियाचेर तुवें नॅरेटिव्ह तयार केलें की होच इश्यू, हाजेरूच सगळें रायज आसा आनी हेच सगळें लागता म्हणून तुजे जर्नलिस्ट म्हणून भोंवता इलिगली. नाल्यार गरजूच नासतली भोंवपाक न्ही, ऑटोमॅटिकूच जातलें आशिल्लें इफ इट वॉज ऑर्गेनीक. आमचे तुका सांगता की सोशल मिडिया कित्याक जाय. आमचे मिनिस्टर जावं CM करता, सोशल मिडिया इज बीन यूज टू पुट माय व्ह्यूज डायरेक्टली टू द जनरल पब्लिक. इट इज नॉट नॅरेटिव्ह. That part is not narrative. So if I have people, if I have somebody who is doing graphics, or if I have somebody, that doesn't mean that I am there to create narrative. It is to put my words. म्हजेर कितें कितें घालपाक जाय तें ताजे खातीर केल्लें आसा. प्रत्येक फाल्यां कोण जर कॅमेरामॅन घेवन भोंवता, तो आपलो एज अ MLA किंवा एज अ पॉलिटिशियन तो खंय वता, कितें करता, वॉट आर व्ह्यूज घालपाक जाय जाल्यार ताका तो वापरता. सो दॅट इज हीज प्रोपोगेशन ऑफ हीज. जशें इलेक्शनाक तूं कॅम्पेन करता, तूं म्हणटलो कॅम्पेनूच नाका करूं. Why you want to campaign? You campaign to put for your views to the general public. The social media is one medium, just a medium, just like your any other media. So that is why everything is there. War room आमचो separate ना social media म्हणून. हांव आसतना नाशिल्लो, आतांय ना. We have war rooms during election. That is only the election management committee आसा. ते सेंट्रलायज फोर्स खंय तरी कितें डिसिजन घेवपाक जाय, कॅम्पेन आसा, सगळें डिस्कशन करपाक खातीर वॉर रूम आसता. परमनंटली देर इज नो वॉर रूम एज फार एज BJP गोवा इज कन्सर्न.
वी हॅव ऑफिस नो वॉर रूम एट दॅट आमच्याकडे तरी ना It's मागीर a कोण endless- कोण फाल्यां ऑफिसाक वॉर रूम म्हणटा इज हे बट वी डोंट हॅव अ Right, वॉर right. रूम एज अ सच It's a endless debate. I'm not sure. Let's just own up. Let's just own No, up a lot just of can- I know one- Mansi and no, Shoail would have. but one question. You Rupesh can bhai. come to office. One question that will be answered outside the studio. But please go ahead with the question and I The will whole take panel Okay. can come today itself. Absolutely. As a- Show you where Absolutely. I'm the not road is. asking you this question as a BJP person now. I'm asking you as a Goenkar, As a as a journalist. Nice Goenkar. Are you saying that the issue about land is only See, I'll tell stuck you. in one I'll area? tell you. As It's- an it's individual, full Goa. I'm not talking here. How to go India, BJP or government side उलयना. Huh. But as an individual, I have my views on that also. तुका जर 39 हे आसा पळय जर कोणाचे कन्वर्जन झोन चेंजिंगाचे जर इश्यू आसा वेर बीग लँड चंक्स जर कन्वर्ट जाता मे एफेक्ट विलेज डेफिनेटली आय ऑल्सो एग्री वाय से स्क्रॅप इट यू कॅन पुट एमेंडेड एंड यू कॅन पुट कॅपिंग न्ही फाल्यां जर ल्हान पार्सल आसा म्हजे जर ल्हानसो जागो आसा कॅपिंग कित्याक मागना But there's when as an activist you can ask to put a cap on that फाल्यां 500 and 1000 whatever it is इवन व्हेरी ते तुमचे त्या एज्युटेशनांतलो सुद्दां एकटो बाबा ताहीर नोरान सुद्दां तेच म्हणला न्ही कॅपिंग इज एन आन्सर म्हणून एक ताणें डिबेट आय सो आय ऑल्सो एज अ इंडिविज्युअल माय व्ह्यूज एज यू कॅन पुट अ कॅप बट नोबडी वॉन्ट्स टू डिस्कस दॅट नो एक्टिविस्ट नोबडी यूज तूं म्हणटा स्क्रॅप कर कित्याक स्क्रॅप म्हणलें की ताका नेरेटिव्ह तयार जाता no, but Scrap we money. have No, regional no, plans for it's- that reason, right? Yeah, And but still- also, if you but put, still I'll tell also, you how I'll it tell will you. work. No, I'll tell Just you give me this. 2 minutes. No, I'll tell you. Okay, My go views. You ask for my Yeah. views. I feel capping घाल्या सुद्धा the objective of saving your village or large scale conversion जर आमकां नाका जाल्यार there can be a capping on the this धाकटो plot area कोणाचो खरेंच कितें problem आसा can be change ताका regional planaक रावूंक जाय सुद्दां ना that can be done. Scrapping can scrap करूंक जाय जातले गोष्ट वेगळी that is a different thing. But nobody is talking about the solution. There is a problem, and I'm Shoail, just last 30 opposing. seconds. One word. No, the capping also, there is a big loophole that will be used because it is being used for agricultural land for building, they call it agricultural plots where you can put 500 square meters house in a agricultural plot. Same way, even on the capping, that will be done. What is stopping a builder from taking a 3 lakh square meter property, making it into small plots, converting small plots, and then amalgamating it into one? That is the fear. That is the reason we are worried about capping. ओके आय एम लिव्हिंग माय ऑडियन्स विथ क्वेश्चन्स कारण दिस इज अनादर डिबेट म्हणजे आम्ही सुरुवात करता आसतना सामाजीक माध्यमा वयल्यान सुरवात केल्ली पण सोंपयता आसतना एका नव्या डिबेटीक सुरवात करून आमी सोंपयता जशें सगळ्यांनीच म्हळें की वॉर झोन सोशल मिडियाचेर आसा काय कितें आमकां खबर ना बट सोशल मिडिया वॉर सगळ्याक चल्ल्या हें आमी मान्य करून घेवचें पडटलें सत्ताधारी पक्ष ताचो बरो वापर करता काय कितें किंवा अपोजिशन तो वापरूंक शकलो ना काय कितें घडये फुडलें इलेक्शन आमकां सांगतले सांगचें ना आमकां खबर ना पण आम्ही पळयत रावतले तुमच्या मुखार हे सगळ्यो गजाली हाडत रावतले तुम्ही पळयत रावात पडसाद पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय The voice for Goy.